दोंगराची आपजीण. अरे अरे मातसो राव रे, कसली पिशापणा रे ही, कसलो सांवार आयला रे तुजेर. हांव एक दोंगर, तांची आवय, आनी ही झाडां आनी सगळी जनावरां म्हजी भुरगीं. तुजी कुराड भायर मारती. काल शाणू भाटकारान काजू, आंबे, पणस, मट्टी आनी सायलाचे रूख कातरून मोटरीन भरून व्हेले आनी हांव हें सगळें पळोवंक उरलें. पूण आयचे दिसा हांव ओगी रावचें ना. काल राती आमी एक जमात भरली आनी ते जमातीक वाग, हाती, कोलो, गबोरेडो, शीव आनी 100 वर्सांचो सोरोप आनी जायतीं सुकणीं बी आयलीं आनी ह्या जाग्याक आनी झाडांक सुरक्षा दिवंक फुडें सरलीं. कावळो, गोंड, माणिक, साळोळी आनी दुसरीं सगळीं सुकणीं तांकां दुस्मान येता जाल्यार शिटकावणी दिवंक फुडें सरलीं. विचू, मुयो, बेबे, तिगूर आनी माणगे हांणी सगळो आपलो भेदभाव कुशीन दवरून आपलो आदाराचो हात फुडें काडलो आनी सगळ्यांनी आपलो जागो सांबाळूंक भास दिली. झाडां मारलीं जाल्यार रानाची संपत नश्ट जातली. फक्त झाडांक लागून पावस पडटा आनी मनशाक प्राणवायू मेळटा, नाजाल्यार प्रत्येक मनशाक फार्टिक्युलर प्राणवायूचो सिलिंडर मारून भोंवचें पडटलें. अजुनूय वेळ आसा. झाडां लायात, तुमी जगात आनी म्हाकाय जगूंक दियात.